हाय, हांव तुजें दे बेनावली आनी मॅसेज म्हगेली फ्रांसीस दे तुयें तेगेले रिसंट कॉन्ट्रॅक्ट. बाबा फ्रांसीस दे तुयें तूं तुका निवडूंक सांगपाक गरज ना. म्हगे भावाची आनी म्हाका गोंयचे बाबतीन आनी कोण वायट गोंयचे हेजेर वायट विशय आयकता तेका म्हाका आवय बापायन देखून म्हाका लिमीट ना. इवन मुगे भाव भयणांची पूण तुका भावां निवडूंक कोण दाखोवचें नाका. बाबा फ्रांसीस, तुका हांव इतुलो बोर म्हूण मानतालो आनी तुगेलीं कांतरां इतलीं वर्सां आनी हे हालीं तूं हें कांतार म्हणशी पयलीं देखून दिदी मेळशी पयलीं देखून हांव तुका इतुलो बोर म्हूण मानतालो पूण दिदी मेट्रीक आय प्रेडिक्ट दॅट यू आर बिकम जुदस एंड इट इज फॅक्ट. तुका केन्ना जेन्ना टायम मेळटा तेन्ना एक पांच मिनटां खूंय क्वायट येलोन जागे वस आनी तूं तुकडेन चल. तुवें एस एस केलां केलना म्हाका म्हणा पूण मुगेली समजण एस जाता तूं जुदास म्हूण. जेन्ना तूं दिदी कडेन तूं गेलो एलेक्शनान संबंद जाला तूं जुदास. म्हाका तूं एलेक्शनान बसोता तें म्हाका प्रोब्लेम ना पूण हें कांतार आख्खें कांतार तुगे रिसंट सॉंग तें तुका तुगेले जिविता लागोता. जायते वर्सां पयलीं फादर भिस्माकाचेर तुवें कांतार कितें म्हणलें वो तेका कितें म्हणो म्हूण म्हाका फादर भिस्माका बार भोंवता तेन्ना फादरान एक पाट म्हणलें पूण हांवें तेगेलें तेका समजून आयिल्लें आनी हांवें तुका केन्ना कितें म्हणो ना वो आयज पासून हांवें तेजे उपरांत ती खबर कोणाक सांगना ती मुगे मिस्टेक जाली आनी आतां तें प्रोवार करूंकूय जायना कित्याक फादर भिस्माक ना पूण फादर भिस्माक 100% म्हाका सांगलोलें तुका तुवें तेका कांतरांतल्यान वो पर्सनली तरी तेका कितें तरी वायट म्हूण म्हूण म्हाका फादर भिस्माकान सांगलोलें. हांव 100% देवाकचें आसून देवा भिरांतीन सांगता तेणें सांगलो म्हूण म्हाका आंत कोण सांगना म्हाजी पूण तेदोणो हांवें तुका कांय म्हणो ना फादरा हांवें समजायलो. आसूं रे फादर आसूं रे तो बरो हें कोतनी बरें कांतरांतल्यान हें कळवणी दित न्हू आसूं आनी कितें म्हण आनी हांवें तेका अंडरस्टँड केलो म्हजे कचें आसून म्हजे मोदें तेगे संबंदाचें कितें उलयतले ते कचें आसून. म्हाजी तुका सेन्सर तुगे कांतरां लागून मेकीन कायतून पारिकारा गोवोरमेंटाकडच्यान सोडून हें करपाक सेन्सर काडूंक तियात्रिसां आनी सॉरी हें हांव तियात्रिसां उलयना हें हांव फकत तुका फ्रांसीस दे तुयें तुका पर्सनली. आय एम नॉट अगेन्स्ट तियात्रीस. दीस इज रिगार्डींग तियात्रीस फ्रांसीस दे तुयें दीस मॅसेज. म्हाजी सेन्सराचें तुवें तुजेर हें येयलें तें दोणा हांव खंय भुरग्यां मार भोंवता कोणा मार भोंवता हांव सदां तुका लागून झुजतालो आनी सेन्सराचेरय हांव एगीन सारलोलो कित्याक फ्रिडम ना म्हूण तियात्रिसान. तेन्नाय हांवें तुका केन्ना कांय वायट म्हणलां म्हणजे हांव तुका पर्सनली म्हणा खंय हांव उलयता आसतना हांव सदां तुजे फेवरान उलयतालो. म्हाजी तुवें ते भुरग्या मारलो मिसिसा दांडू गेली स्टील आय वॉज ऑलवेज फॉट इन युअर फेवर पूण हांव हुशार नासलोलो तुवें केलें तें वेरी बॅड. तेका वचोन रगत येवपासून त्या भुरग्या मारप ही तुगेली दादागिरी पूण स्टील हांव डिफेंड कोतालो फ्रांसीस दे तुवें बोरीस म्हूण पूण आय एम टेलींग आय वॉज नॉट इन फेवर ते स्टेजीचे वचोन मारचो आनी कोणा भुरग्यांक घेवचें आनी तेका मारून लायचें इट्स वेरी बॅड आनी तेन्नाय तुवें स्टील हांव तुगे फेवरान आहलो तुजे तुका केन्ना तुजे तुगे तुका बिहाफ ऑफ तुजेलें हांव डिफेंड कोता भुरग्यां मदें म्हजे मदें खंय त्या डिस्कशना इश्यू आसा तेदोन हांव म्हाजेर खबर जाल्यो आनी खबर मेळली तुवें विजया कडेन कितू लाखांनी करोडांनी कितें पयशे घेत म्हूण तेंवूय हांव आजून बिलीव कोना तें तुका चड खबर आसतली देवा खबर आसतली आनी तुका खोडें दिल्लें ना दिल्लें तें खबर आसतली पूण हांव आजून पासून तें सत मानना आनी तुका हांवें केन्ना खंय कोणें म्हाका सांगलें त्या मनशां हांवें ताका चॅलेंज केल्ली केन्ना घेवपा ना म्हूण मागीर तें तुजे तेगे बोंक दितो कितें बी पिक्चर बी काडलें तेजे उपरांत त्या दोणान त्या टायमान पूण एनीवे तें हांव तुका म्हणून तिरो आसतलो पूण हांव सदां तुजे सायडीन उबो रावलो आनी तुजें केन्ना कितें वायट काडूं ना पूण आयज म्हाका चड दूख भोगल तुगे कांतार आयकून आनी हांव बेश्टें कळना हांव कितें तेजे चारणें स्टडी कोता कितें उलयता जाल्यार कितें कोता बारीकसाणेन बरोवन बरोवन दोन तेशें कोन्न न्ही पूण कितें उलयतलो आनी कितें आहा तूं सारको आहा तूं कित्याचें तूं रोंग उलयला कितें उलयला तें स्टडी कोता पूण तूं
जेन्ना आरजीक आनीक डोनेशनाक आनी रेजिस्ट्रेशनाक स्पेशली तें तुवें कांतार हाडलें म्हणून तें तूं सारकें सुनया भाशेन अशें करून अशें एक्शन करून म्हणलें रेजिस्ट्रेशन जायना खंय व्हरपाक पार्टी काम म्हूण हे पार्टी वचपाक काम म्हूण तूं गेलो तो तितून गेलो दिदी गेलो तो तूं एकदम बरो मरे ऑलो पिसो हांव तुका सॉरी मागोता जे भुरग्यांनी तुज्या तुवें रिवोल्युशनरी गोवान सावन जॉयन जावपा न्ही कोणी आपयच्या तुका इन्सल्ट तेणी तूं हितून जॉयन जाले उपरांत दिदी ते रॉंग भुरगे हांव तेंचे खंयच्या सांग तुका सॉरी मागोता तूं गेलो तो एकदम बरो गेलो तुज जंय तूं कुसेंस आसा जुदासपणां आसलोलीं एकदम बरें जालें आतां तूं म्हणटा गोंयकारां गोंयकारांची हें म्हूण कुल्ल्यो म्हूण कोण कुल्ल्यो कोण कुल्ल्यो तुवें थिंग मादर तेरेजा खबर आनी हेजी खबर सांगिल्ली मरे आमगेली दिदीची दिदीन ती हेल्प केला आनी तुका कोण एकल्या भुरग्यान विडियो करून सांगिला तेगे रिस्पोन्सिबिलिटी ऑफकोर्स इट इज रिस्पोन्सिबिलिटी ऑफ द लिडर ऑफ दॅट स्टेट ऑर कंट्री वॉट एवर इट इज तेगे जबाबदारी ती चीफ मिनिस्टर आसा मरे कलकटाको तूं आंत म्हणटा तें क्रेबा भाशेन कळपा न्हू ते भाशेन तूं पॉलिटिकली हिंग हायलायट कोट मरे तुगे कांतरां हें कांतार आख्खें तुका लागोता तुवें तूं जरी तर तूं क्रेब मेंटेलिटी न्ही जाल्यार तूं दिदी भाशेन कितें जाता मात्र तेरेजा भाशेन सेवा कर मरे एलेक्ट कोण जावपाक कित्याक येयल्लो एलेक्ट कोण जावपाक कित्याक जाय तुज्यान मादर तेरेजा भाशेन सेवा करूंक जायना गोंयचे राखण करूंक जायना गोंयकारांक राखण करूंक जायना एलेक्ट जायनासतना क्रेब मेंटेलिटी म्हणो कितें तुगेलें म्हाजी म्हूण तूं आमी हो चोर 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 म्हणपाचें मिनिस्टरांकू आमी त्या जाग्यार वचून हें करूंक जायनाका म्हूण बॉलिवूड एक्टरान तेंगे एग्जाम्पल दाखयलें तुवें कोण अमिताभ बच्चनाक कोणाक गोविंदाक आरे ते तेंगेली जाणें एकल्या गेली स्टेटीक वो तेंगे खूंय जाग्यार ते थिंग बसले आनी ते थिंग निवडून येयले पार्लमेंटान तुमी तियात्रिसान वय जाता ऑफकोर्स सारको आसा तो तियात्रिसान बसूंक जाय तियात्रिसान पार्लमेंटान वचूंक जाय असेंब्ली वचूंक जाय वचकूंक जाय आनी आमी तुमचे फेवर आसाय पूण तूं दोन तीन म्हयने खूण आसा तेतून तुवें कांतार म्हणा सेकेंड लास्ट तुगे कांतरां म्हण तुवें येदेशी स्टेटीन 10 पार्ट्यो कित्याक जाय काय म्हूण जाल्यार तुमी आनी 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 पार्टी कोण हाड वेलकम कित्याक दिताय तेंकां तुमकां कित्याक जाय तूं कित्याक पॉलिटिकल जाय तेश कोन जाल्यार तुमी आय एम व्हेरी एप्रिशिएट फॉर यू एंड बिहाफ ऑफ ऑल तियात्रिस इन दीस केस तुम सगळे पंगड करया एकठांय करया आनी पार्टी कोण तुम बसाय मरे गोंय पासो तूं आरे तुमी पार्टी आहाय म्हणजे तुमी दोन तीन म्हयने आहाय म्हळ्यार दिदी बरें जावता आनी कुल्ल्या भाशेन ओडटाय म्हणटा आनी चोर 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 म्हळ्यार जातका म्हणटा आनी इलेक्शनाक बसूं नाका म्हणटा तुमी पयलें बाबा पयलो इलेक्शनाक बसता जाल्यार तुका खबर आहा वर्सा ग्राम सभा कितू जावपाक जायो कितू मंथली मिटींग जावपाक जायो कितू ग्राम सभा एडन केले तुमी तियात्रिसांनी कितू सुमार तुमगे तियात्र आपल्यागे सेक्रिफायस करून तियात्र बंद दवरून गांव ग्राम सभा जाणें एकल्या जाणें केले न्हू हिंग हांव सांगता सगळे तियात्रिसां स्पेशली तुका तुमगे थिंग रेजिस्टराचे चोया मरे चोया मरे पंचायतीचेर पंचायती रेजिस्टराचे चोया ग्राम सभा मिनिट्स बरयताय थिंगा तुमी कितू जावं तियात्रीस कितू मिटींग एटेंड जाताय ते आतां तुका खबर आसा कितें चोर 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 म्हूण तेशें करून सगळें चोर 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 म्हणून इलेक्शनाक बसता आसलोलें मरे हेचे गोवा फावंडेशन आमगेले जुडीत आल्मेदा काशिनाथ शेट्टी रेनबो वेरियर्स अशें करून जायते ग्रूप आसाय ते जायत सेक्रिफायस कोताय भोव थोडे कोण ब्रायब घेन तेशें करून हे सायडीन घेन ते सायडीन कांतरां म्हणटाय तेशें करून वच जाण भोव थोडे हेज कांतार म्हणलें तेका पयशे गेले तेज कांतार म्हणलें हेगे पयशे गेले तेशें करून हांवें ते भोव थोडे एक ते दोन ग्रूप आसतले तेशें करून पयशे करून एक सायडीन कंप्लेन घालून एक सायडीन पयशे घेताय ते पूण ही गोवा फावंडेशन आनी जुडीत आनी कोण हें आसाय तें तेमी जायत सेक्रिफायस केला गोंयचे पासत आनी जमनी पासत गोंयचे तेमी अशें करून चोर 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 म्हणून आयलें तेंचे भाशेन कंप्लेन ते आंत कितू तेम जालो मरे कोण आयलें जायनासतना हांवें इक्रेब मेंटेलिटी असो शिंग मरे तूं तूं दोन तीन म्हयने आसा म्हळ्यार तेको घट जाता तेगे कितें जाता गेलें तुवें मुगे प्रिडिक्शन यू टूक ब्रायब फ्रॉम हर तेन तुका पयशे दिल्या हजार आनी लाख आनी करोड देखून जाल्यार तूं हें करप्शन ब्रायब तूं तें कुमारा आनी खंयची खबर सांगता आपल्या दुसरो हितून गेले तुवें तुका तूं एकलो कुसेसा को तुवें सर मुगे हांव सस्पेक्ट कर तुका विटनस ना म्हाका प्रूफ ना म्हूण 100% जाल्यार आरे तूं काल पयलें सेकेंड लास्ट देखून तुगे गोंयकारां पासत कांतार आनी आतां तूं म्हणटा
एलेक्शना पसून जायना, एकमेकाची चोटाय, क्रॅब मेंटेलिटी हेंचे तेंचे उलयता, कोण बरें कोताय तेंचेर. तूं कंप्लेन घाल, तुका जस्ट एग्जाम्पल सांगता. एक म्हण तूं बेनावली बिची लो लायींग पुरयताय सीआरझॅडान, रायट 200 मिटर सीआरझॅड वायलेशन, आनी थिंक तें तूं एक कंप्लेन घाल. आनी ते एरियान कांय करूंक जायना, एज पर द कॉन्स्टिट्युशनल लॉ कांय करूंक जायना. आनी तूं एक शेतकारी सो थिंगा लोकल, तूं इंट्रस्ट आसलो गांव जमनीचो, गांवचो मोगान लासो तेसलो तुगे काळजांसून, तूं तेंची कंप्लेन घाल आनी तुगे पंचायत एक्शन घेत जाल्यार चोय. कित्याक गो तें पुरयता आसतना MLA आसता, पंचायती आसता, TCP MLA आनी पंचायत मेंबर कुरोडांनी जो कोणा लागोतो तो थिंग कोण कितें करूंक सोदीत तो. आनी लोकांक कितें सांगताय, लोकांक सांगताय क्रिसमसा न्यू इयरा हिंगा गाडी धरूंक जाय न्हय, मेन पेद्रू थिंग पार्कींग आसा तेका गाडी धरूंक जाय न्हय, पूण एक्चुली सगळें जाताय. तेंक कितें करूंक जाय, थिंगा मॅरियट्स म्हण एग्जाम्पल, मॅरियट्स म्हण हॉटेल येता तें इलिगल येता, शेतां येता आनी तेंक पार्कींग आसता, पार्कींग नासता पंचायत. एग्जाम्पल हांव सगळें एग्जाम्पलूच, बेनावली खराब वर्स्ट खराब पंचायत, तेंकां लायसन्स दिता शेतान 200 मिटर आनी तें पार्कींग आसना, आनी कांय तूं कांय तूं तें आनी पंचायत काडा लो लायींग गेलें उदो बोत थिंगा आख्खे ग्राम एक ग्राम सभा थिंगा मुगे एकलेलेंच लोकां हटयल्ले तेणी. आनी लोकां तें लोकांय मनशांगे ऑब्जर्वेशन आनी देवागे विजडम आसूंक जाय मनशाचेर. हांयें एकल्यानू ऑब्जेक्शन घायलोलें, एकल्यान इतलो कोणाय गेलो सांगात आसना, आमगे मनीस आसले झगडाय ते बराबर ग्रामसभा आसलोले, पूण मुगे ऑब्जेक्शन आसलोलें इज लो लायींग एरिया इन सीआरझॅड वायलेशन रायट ऑन द बीच म्हूण. आमगे ऑल एक्टिविस्ट आहाय ते, तेंगे तेंकां सेल्फ बऱ्या पडटा मुगो, तेंगे एपार वरो मेळटा मुगो, सावंड वरो मेळटा मुगो, तेदो एक्टिविस्ट डिफरंट. तेम चोरानोच बाणाल काबार केला, लोकां हुस्कायले आनी आपण लिडर्स आजून झगडाय, पूण लोकां खबर ना बाबा सारके दान थंयचे आनी ओते दान थंयचे ते भाणाले एक्टिविस्ट एक्टिविस्ट म्हूण भाणा मुखार झगोण भितयल्या पंचायतीको कमी ना जावन लाखांनी करोडांनी ब्राय भायला. म्हणटी तुका हांव कितें सांगूं सोदिता, येसली कंप्लेन आहा तूं पंचायतीन घाता एक्शन घेयना, BDO घाता ऑप्शन घेयना, BDO घेयना डायरेक्टर ऑफ पंचायती वयता, डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचो TCP वयता, TCP सो गोंय वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटान वयता, सगळ्यांक लागत तितले तेतूं जायना म्हूण CRZ वयता, DCZ वयता पणजे, मागीर तेंगे थिंग हिंग आयला असेंब्ली कडेन म्हाजी बायोडायवर्सिटी आतां थिंग जीव आसताय, थिंग फावना आसताय, देवागे करोडांनी जीव आसताय करोडांनी, आनी तें क्लायमेट लेवल कोता. ही कंप्लेन घान तुका आन्सर मेळना, जस्टीस मेळना, आनी तेदो माडची अशें करून रेवल्युशनरी गोवान्स म्हूण भुरग्या वयर सोताय. तूं ती दिदी पयर काल पयर येता आनी गोवान क्रॅब मेंटली म्हणटा आनी कितें कितें असो कंप्लेन घाल, असो कंप्लेन घान हायकोर्टान गोंयच्या पडटा, हायकोर्टानूय जस्टीस मेळना, काँग्रेस BJP असो जायके पडी NGT वयच्या पडटा. चोर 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 म्हळ्यार इलेक्शना बसून आतां इसो पयली काम कर, कितें नॉलेज घे आनी कसल्यांकूय पाड काय नाका. आनी व्हिडियो काडू म्हळ्यार म्हाजी अपलोड जावपाक त्रास जाताय. चोर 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 म्हण इलेक्शना बसून आनी तेका क्रॅब मेंटेलिटी म्हणय, आनी चोर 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 म्हण तेंक चोर म्हणून हांव वचोन इलेक्शना बसता म्हूण जायना, इचो ही तयार करूंक जाय. आनी ते सगळे डॉक्युमेंट सगळे ऑथॉरिटी गेले एक फायल कोन ती सारकी एक दोन दोन तीन तेज कॉपी मान झेरोक सेम फायल कोन सेपरेट तीन कॉपी एक भाशेच्यो तीन सेट कोन आनी मागीर तें हायकोर्टान वो कन्सर्न जस्टीस मेळो ऑफिशियल्सां बरें डिपार्टमेंटान घालूंक पडटा केस. आनी तिरू आसतना जस्टीस मेळना, येसो पयल करूंक जाय. चोर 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 म्हणून इलेक्शना बसना, कोण सांगिल्लें तुका चोर म्हणटी इलेक्शना बसूंक जाता म्हणून, हें पयल कर गांवांत कितें कर, वो कोतल्यां बरें उतर दी, न्युट्रल राव, एकीन्स काय नाका नाक जालोलें कांतरां कणाका ते बरें बसोन काडे जालें ते एक्सप्लेन केलें शी हें चय चय हांयें अशें केलां आनी तुका अशें अशें करून दाखयलां. कंटिन्युएशन दुसरे काडा दुसरे व्हिडियोचे मेळटलें.